टुरिजम जो आमची लायफ लायन त्याच्या खातीर हांव बरी सजेशनां सरकाराक दिवंक शकता की टुरिजमाचेर उलोवंक न्हय. खूब इश्यूज रोड्स PWDचेर उलोवंक टावन प्लॅनिंगाचेर उलोवंक सरकाराक आमकां उलोवंक नाका दिवप हें सरकाराचो फोकस आहा आनी आपली भाशणां दीत रावप आनी दुसरे सायडीन कोणें उलोवप ना. हें सरकार लोकशायेन कितलो मानता तें हाजेर कळटा. जे ते बेल मारता पळय ताजेर कळपाचें की हांकां कितली लोकशाही हांचे मनान आहा. कित्याक म्हणून मुद्दम दामून धरूंक शकता हांव जें उलयतां तें हांव फॅक्ट्स बेस्ड ऑन फॅक्ट्स उलयतां. हांवें तांचे लोकसभेन दिल्लें उत्तर दिल्लें तांकां सायट केल्लें की गोंयाक इतले फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आयलो. दादरा नगर हवेलीत दिवाक पसून चड आयले, हिमाचलाक चड आयले. जे म्हळ्यार जे हिली एरियाज आहा जंय टेरेन सारको ना, कनेक्टिविटी थंय ना, थंय पसून चड आयले म्हणून. आनी तुमी 20वे रँकार आहा हें उत्तर कोणें दिलां? हें तांचे वयले इंजिनियरान दिलां लोकसभेन. अशें ते एक्सपोज जातात आनी तांकां उत्तर ना म्हणून ते बेल मारतात. तितलेंच करतात ते. तुमी पळयलां आसतलें की जे इश्यूज आज आमकां काय लॉट लागले, लॉट 3 दीस लागले, पूण लागनासतना पसून ते आमी आमचे पोजिशनाक न्याय दिवंक जाय. एक आमदार पोजिशनांतलो म्हणजे कितें करूंक जाय तें हांव करपाक ट्राय करता. सर तुम्ही लास्ट टायम एक स्टेटमेंट केल्लो की जर हांगासर आमकां टायम मेळना जाल्यार आझाद मैदानार तुमची तें करपाक पडटलें लास्ट टायम. पळय एक म्हाका दिसता बीट आयला आनी पब्लिकाक कितें दिसता तें लोकां कडच्यान हें आयकूंक जाय. हांवें ताका सांगलां की जे तुमी इल्युजन ऑफ ट्रूथ थियरी म्हणून जी करता म्हळ्यार फट मारीत रावप, एक दीस लोकांक तें खरें दिसतलें. तशें गोंयकार ना, पिशें न्ही. गोंयकारांक खबर आहा की ते तुमी फट मारतात पूण फक्त लोक भितात कित्याक तुमी रिवेंज घेतात. आमी भिनात कित्याक आमी ओपोजिशनाक आनी आमचें काम हें करतात. लोक जेन्ना आमकां एक इंडिकेशन दितले वो सांगतले की बाबा चल पिपल्स पार्लिमेंट करुया, पिपल्स असेंब्ली करुया म्हणून त्या दिसा पिपल्स असेंब्ली पळोवंक मेळची. आनीक तुमच्यानी इश्यू काडलो डिसेबिलिटीचे पेन्शन आहा तें वाडोवपाक जाय. डिसेबिलिटीचें पेन्शन 11 वर्सां जालीं वाडूंक जाय. पिंक फेस्टिवल केलें, पर्पल फेस्टिवल केलें, सगळें बरें केलें. बट डिसेबिलिटीचे जे खरे लोक हें आसा बेनिफिशरीज आसा तांकां 11 वर्सां तांचें हें वाडोवंक जाय. म्हारगाय खंय पावल्या, कॉस्ट ऑफ लिवींग खंय पावल्या, एसेन्शियल कमोडिटीचो कॉस्ट खंय पावला, तें सगळें पळोवन तांचें वाडोवंक जाय. पेन्शन वाडोवंक जाय हें हांवें डिमांड केलां.